काल कितें जालें हांगा? काल एक असो इन्सिडेंट जालो की 46ची फेरीबोट ही आडपे हे 46ची फेरीबोट न्हू ती रासयच्यान आडपय येताली, आडपय येयली, आडपयच्यान परत रासय वयताले पळय तेन्ना तेजे मदींच पावोवंक मशिनाचो बिगाड जालो आनी इतकी परिस्थिती लोकांचेर येयली. कामाचे लोक सगळे न्ही खूब अशी बिकट परिस्थिती येयली, कितें करूं कितें ना. लोक बावडे सामके जाले, आड्डेवपा लागले, बोवाळ करपा लागले सारके. हें जायना, कशीच कंट्रोला जायना. मागीर तेणी कितें केलें, एंकर घातलो. एंकराचेरय तितकें येना, उदकाचो फ्लो न्हू बरोच मायज आशिल्लो. हें जायना, कसोच हें जायना. ती दुर्भाटची फेरीबोट न्ही येयली, तांकां तें कळोना कितें जालां कितें ते येयले तशेंच गेले. तेजे नंतर न्हू हें जावं नाका, लोकांचो सारको खूब हें जालो. लोक सामके इतके आबूज जाले, कितें करूं कितें ना म्हणून. अशें हें तें करता करता मागीर ती फेरीबोट येयली आनी तिका टू करून ओडून हाडली. तेन्ना म्हाजें सांगणें इतकेंच आसा, ह्यो फेरीबोटी न्हू, ह्यो फेरीबोटी पोंदश्यो फेरीबोटी हांगा आसात आनी हांगा हजारांनी लोक हे आसता सारके. कित्याक इंडस्ट्रियल इस्टेट वेर्ना आसा, परत एवढच्या मडकय आसा, कुणय आसा आनी लोकांची येरादारी भयंकर हें जाल्ली आसा. सकाळचें जर तुमी येवन पळयशात तर अक्षरशः हेजे रापाचे हेजे मुखार सारक्यो हेजेर मुखार सामके अशे सुद्दां लोक उबे रावन वयता, इतके परिस्थिती आसा. आनी लोकांची झगडी जाता, झूज जाता. तेन्ना हांगा बऱ्यो फेरीबोटी घालपाच्यो इतकीच म्हाजी एक अशी मागणी आसा. पूण हांवूय हे फेरीबोटीन पयलून येवपाचो, वचपाचो. हय, तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव आनंद नायक. खूब हें करो बोवाळ केलो, ते करतकीर रोखडे डिपार्टमेंटाच्यान सकाळ मेरेन दुसरी फेरीबोट हाडून तेणी अरेंजमेंट केला आनी आतां मातशें सुरळीत जाल्लें आसा. ह्यो अश्यो गजाली ह्यान मुखार घडपा जायना, इतकेंच म्हाजें डिपार्टमेंटाक कळकळीची विनंती आसा. आनी दुसरी गजाल, पयलून डिपार्टमेंट चलयताले न्ही फेरीबोटी आनी आतां तेणी कॉन्ट्रॅक्टां दिल्लें आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टां जे पळय तेंचे हे आसा ते बार्जी वयले. बार्जी चलप आनी फेरीबोट चलप हितून जमीन आसमानाचो फरक आसा. आतां ते अशें हाडटा एक टायमा हाडून सोमतेच रापाक जेन्ना पाणी पळय भरलेलें आसता तेन्ना ते हाडटा ते सोमतेच रापा तेकयता. तेन्ना रापा तेकयता आसतना हे पळय हांव हें दाखयता तुमकां. हांगा हे पळय होवूय बी तेंच्यांनीच आतां 1 म्हयनो मायज जालो आसा, हो तेंच्यांनीच उडयल्लो आसा. हें जर आमच्या डिपार्टमेंटाचे जर मनशां कडेन आशिल्लें जाल्यार ह्यो अशी दुर्घटना जावपाची शक्यता नाशिल्ली. आनी दुसरी गजाल, तेंचें चलप पळय आसा तें सामकें म्हणजे इतकें वास्ट आसा, तांकां तेंचेर कंट्रोल ना. त्या पासून म्हाजें म्हणणें आसा तें तेन्ना हे हांगा कॉन्ट्रॅक्टरा पळय दिल्ले आसा ह्यो फेरीबोटी, त्यो हांगसरल्यो न्हू हेंकां दुसरे कडेन खंय अशें बारीकशे जाग्यार तांकां घालचें आनी ह्या जाग्यार न्हू पयलून डिपार्टमेंटाचे जे मनीस आशिल्ले तांकांच हांगा घालपाचें. आपण बोललो आपल्या कडेन नांगर व्हरलो हें सगळं बुडटा फेरीबोट. लोक कोडे बी इतले म्हाजे हें आसा इतलें बुडटा, इतलें अशें येता ते आनी उदक थंय पावता. ते हांगा हें मातशें फिलिंग करपा जाय, रस्तो वयर काडपाक जाय. वयर काडपा जाय, साव वयर काडपा जाय, इतलें म्हूण काडपा जाय. चल्लां हें पळय हें पळय आतां ही फेरी सारकी चालू आसा? हां, रातीच्यान ही फेरी चालू आसा सारकी? हय हय. त्यात मातशें हें करपा जाय, हें सामकें घडघड करपा जाय. आतां आमी थंय देवूळ बांदलें पळय, देवळां आमी उदक टाकता, त्या देवळान उदक तेकपा येना. त्या पळय ती दाट काळटा कितले वयर चडले. बरं ते तेकता. हय बरें. तुजें नांव कितें? फेरीबोटी मातशी पळय आमगे झाडां बिडी पळय राती सगळी झाडां बी पारवली हेका. नांव कितें? हय, तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव दिना नायक.